दक्षिण पश्चिम रेल्वे अधिकाऱ्यांनी वास्को ते वालांकिणी वचपाक खासा रेल्वे सुविधा केल्या. शेनवारा राती सुमार 1000 यात्रीक गोंयच्यान वालांकिणीक वचपाक भायर सरले. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. रेटीचे कितें भानगडी? रेटी रेगुलर ट्रेन 550 आहा आनी हेंचे नेटार आतां स्पेशल ट्रेनीचे 1500, 1600, 2000 एमावंट सुबेज जाता. आतां गरीब लोक वयता कित्याक ट्रेनीक सवाय पडटा म्हणून हितून वयता, ट्रेनीन वयता. ते बस बसीन वचोंक येता. बसी 3500 बसीन अप डावन जाता. बसीन वचूंक शकताले न्हू. आतां म्हाका सांग 18,000 2,000 लोकांनी अप टू बेंगलोर फ्लायट घेवन वचो येता up to the Bangalore 2,000 which is much cheaper. अशें सो कितें करतलो सरकारान कितें तरी चिंतूंक जाय न्ही. लोकांक सगळ्याकूच एफोर्ड जायना. म्हाका पडलें अबावट 1500. लोक आतां जे पिलग्रिम्स जे वयता न्हू तांचे पासत सरकारान कितें तरी करूंक जाय न्ही. अशें लायक लोक सगळेच ते पयशावालो वचना, जो वयता तो गरिबूय लोक वयता. तेच न्हू 2000 प्रायजीस जे लायक गरीब म्हाका जाल्यार हांव I afford to go in a car which is cheaper than हें आपलें ट्रेन ट्रेन एट प्रेजेंट. लोक ट्रेनीन कित्याक हें करता की ट्रॅवल आतां like regular train which is about 600 easy वचपाक. रेगुलर ट्रेन सदांच एवरी विकली ट्रेन ना. Vasco Velankanni express train, nearly 1100 passengers are left by the train. All the sleeper coaches were full, and of course there were some berths vacant in the AC coach. How was the arrangement? How was the response this time? The response was extremely good. In fact, the people are waiting for a quite long time to get this train introduced and the reservation we started. Even though we could start the reservation only a bit late, but the seats were booked immediately after opening of the